सेम काय नाही मोदीजीच्या 27 तारखेच्या सभेची तयारी ही पळोवपा खातीर हांव आमचो मिनिस्टर मावीन नरेन बाकी संकल्प ह्या सगळ्या जाणांक हांगासर आयिल्ले आमच्या पार्टीचे संघटन मंत्री BL संतोषजी आयल्या तर ह्या निमित्तान पुराय तयारी पळोवपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांच्या मदीं उत्साह आसा 50,000ची सभा ही मिनिमम टू मिनिमम सावथ गोवा खातीर हांगासर घेवपाची आमची सुरवात आसा माननीय मोदीजी आयल्या उपरांत ताचो इम्पॅक्ट दोनूय सिटाचेर पडून लीड जी आम्ही म्हणटा पळय न्ही ती आनीक थोडी वाडटली हाजी म्हाका गॅरंटी आहा कारण ती मोदीजीची गॅरंटी मोठ्या प्रमाणात माननीय मोदीजी देशभर प्रचार करीत आसा थोड्या गोंयांतूय बी ते येवन गेल्या उपरांत जो इम्पॅक्ट पद्दतीन दिसता तोच इम्पॅक्ट पळोवपा खातीर आमी सगळे जाण म्हणजे विशेष करून मार्मागांव तालुक्यांनी सभा जाता जाल्या उपरांत मार्मागांवाच्या आमदारांनी आमच्या सगळ्या जबाबदारी घेतल्या इन्क्लुडींग मावीन बाबू आनी खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांक मार्मागांवांतल्यान मोबिलायज करता मेन म्हणल्यार मोदीजी सॅटर्डे येता सगळ्यांक खबर आसा 27 तारखेक जाता तितली व्हडली संख्या लोकांची म्हणजे तांकां मोदी मेळपाक आनी पळोवपाक लोक सारके उत्चिता ताका लागून आमकां ते मॅक्सिमम लोक मुर्मुगांव तालुकाचे आयिल्ले जाय आनी हांवूय तांकां आव्हान करता की मॅक्सिमम नंबर तुमी भायर सरपाचे आतां आमी अपेक्षीत हे तालुक्यांसून मिनिमम 25,000 लोक आसतले हे चारूय कॉन्स्टिट्युन्सीचे आनी कालूच आमी घेवन बसलेले आंकडो काडपाक प्रॅक्टिकली कशे लोक येतले ते सो 25,000 नक्की येतले वी एक्सपेक्ट मोर दॅन 50,000 पीपल घोडी ती 60,000य जावपाक शकता आनी दक्षिण गोंयचेच येतलेच सावथ गोवासून येतलेच पूण नॉर्थ गोवासूनय लोक येतले ही मिटींग जावन आसा फॉर होल ऑफ गोवा नॉट ओन्ली फॉर सावथ गोवा पूण आमचे हांव समजता भाग्य म्हूण की मोदीजी सारके नेता आनी आमचे प्रधानमंत्री आमचे हिंगा सांकवाड गांवांत येतात हे सांकवाडे आनी आमचे डबोलीम आनी कोट्टालीं कॉन्स्टिट्युन्सी जेन्ना जोडलेली आसा म्हणजे अर्दे अर्दे भाग आमकां पडटा तेन्ना ही आमकां एक बरे गोश्ट जावन आसा आनी इट इज टू बी युटिलायज टू द मॅक्सिमम कित्याक तुमी जाणा आख्खे देशान वारो चलता मोदीचोच चलता आनी हे भाशेन सगळे कडेन जालें वयल्यान आनी बरें जालें